हांव ट्रेवर आताईत आनी फ्रॉम आसागांव आनी शोलेम कॉन्स्टिट्युएन्सी. काल अंजुना रोड वायडनिंग जातालें, रोड वायडनिंग अंजुना कुमारवाडो. सो काल थंयसर खूब लोक प्रोटेस्टाक येयले, थंयसून हांवूय गेल्लो प्रोटेस्टाक. आनी रोड वायडनिंग चलता तेन्ना खूब लोक प्रोटेस्ट करताले, तेंचें ओपोज करताले हेका रोड वायडनिंगाक. आनी थंयसर मायकल लोबो येयल्लो आनी मायकल लोबो आमकां विचारूंक लागलो, तुमी कित्याक येयल्या प्रोटेस्टाक, तुमी भायले म्हणटालो. पूण हांव ताका सांगूंक सोदतां, आमी भायले न्हू, हांव शोलेम कॉन्स्टिट्युएंसींतलो आनी तूं भायलो. तूं कालांगूट कॉन्स्टिट्युएंसींतलो येयला हिंगासर आनी आमकां थंयसर दादागिरी करतालो. तूं इलिगल करताले. इलिगल कित्याक म्हणटा तुका, तुजेशीन रोड वायडनिंगाचें परमिशन नासलें, ऑर्डर नासली तुजेशीन. आमी जेन्ना तुका विचारलें रोड वायडनिंगाची ऑर्डर दाखय म्हणून तूं दाखोवंक सोदिनासलोय. आनी तोच तूं दादागिरी करून पुलीस फोर्स हाडून तुवें ते रोड वायडनिंगाक सगळ्या लोकांक आयकोंक नाय. तुवें लोकांक आयकोनासतना तुवें रोड वायडनिंग जबरदस्ती केलें. हांव तुका सांगूंक सोदतां आनी ह्या लोकांकूय सांगूंक सोदतां की हो मायकल लोबो जो 6 मीटर रोड 25 मीटर रोड करूंक सोदता, तो आमकां लागून करूंक सोदिना. हो एक लँड डिलर, मायकल लोबो एक लँड डिलर जावन आसा. सो तो आख्खे शोलेम कॉन्स्टिट्युएन्सी तो पाड घालपाचें आनी व्हडले मेगा कन्स्ट्रक्शनां हाडपाक सोदता. तो ह्याच कारणाक लागून तो 6 मीटर रोड करूंक सोदता, 6 मीटर 25 मीटर रोड करूंक सोदता. इतलेंच सांगूंक सोदता, लोकांनी ह्या मायकल लोबोचे रोड करता म्हणून तेजेर कांयच विस्वास दवरपाचो ना. हो फक्त आपणाचें पोट भरपाक सोदता. थँक्यू.